गोंय मेडिकलांतले क आनी ड दर्जाच्या कामगारांनी तांचो हक्काचो एरियस वाडोवन मागताले, मात तो दिवचो सोडून भलायकी खात्याचो मंत्री विश्वजीत राणेन ते कामगार सारके काम करिनात असो आरोप तांचेर केल्ल्यान हे कामगार तिडकल्यात. तांणी सोमारच्यान गोंय मेडिकलांत आपले मागणे घेवन धरण्याक बसल्यात. मंगळारा दुसऱ्या दिसाय हे कामगार आंदोलन करतले. आमचे मागणे मान्य करपाचेर कसलोच विचार करिनात, आमचेर काम करिनात असो आरोप करून इतलीं वर्सां प्रामाणीकपणान काम केलां ताची किंमत मंत्र्यान केल्या, अशें हे कामगार म्हणटात. तशेंच कांय कामगार निवृत्त जाल्यान तांच्या जाग्यांचेर नवीन कामगार घेवपाक जाय आसले, मात तांची अजून भरती केल्ली ना. प्रॉब्लेम कितें आहा हिंगा एक्झॅक्टली तुमचे? आमचे प्रॉब्लेम कितें आहा, आमी पेशंट केअर जे अलावन्स आहा ते आमचे वाडल्या ते आमकां दिवचे म्हणून आयज आमी आंदोलन केलां. तेजे पयलीं आमी सगळ्यांक लेटर दिल्या ती आमचे वाडल्या ते दिवचे म्हणून. ते आजून कांय खबर केली ना तेंच्यांनी एकट्यान सुद्दां आमची. मागीर तेणे परत आमी हें केलें आंदोलनाची सुद्दां तांकां आमी रिक्वेस्ट केलें की आमी हेका वयता म्हणून स्ट्रायकाक वयता, तरी सुद्दां तेंच्यांनी कांय आजून हें करूं ना, हालचाल करूं ना. इतलें करून आमी काम करिना अशें म्हणून तेणें डायरेक्ट मिडिया कडेन सांगलें की एटेंडंट काम करिना. पेशंट थंय सांडून तो खंय तरी गेलो, तेजी एक्शन तेणें कित्याक घेवना? तो गेलो तेजी एक्शन तेणें घेवपाची हें हांव म्हणटा. कित्याक आमचे कामगार काम करता हें आमकां खबर आहा आनी वयतना ते कितले पेशंटांक व्हरोंक लायता आमकां आनी कितलें काम दिता. ब्लड आसता तेंचे कडेन, एक्सरे आसता, मागीर दुसरें रेफरन्स आसता, तो ऑफिसान वयचें पडटा, ऑफिसान सायनी घेवच्यो पडटा टिनाच्यो डायरेक्टराच्यो, ते फॉर्मां आसता. ते पेशंट थंय दवरलो आनी तो गेलो म्हणटा. तो खंय गेलो तेजी चवकशी कित्याक करूंक ना? तेजी एक्शन कित्याक घेवना? जेन्ना तेणें येवन पळोवचें कितलें काम सकाळचें फुडें दिता ते. एक वॉर्डान पेशंट 30 पेशंट आसता आनी दुसऱ्या वॉर्डांनी मेडिसिनांनी जमनीर पेशंट आसता, तितून दोनूच एटेंडंट काम करता. ते खंयचे पेशंटाचें काम करतले? दुसरें बेडार पेशंट संडास करता, ब्लड पडटा, ते बेडशीट आमचे कामगार धुवन ते इको क्लिनिका दिता, नाल्यार ती व्हरना. ब्लड जमनीर पडले जाल्यार ते आमी पुसून दिवचे पडटा तांकां, त्या उपरांत ती पुसतात. डस्टबीन बॅगां ती घालता, कचरो ती काडटा आनी वयल्यान काम करिना म्हणटा पळय ते कितें काम करिना तें आमकां जायें. हेजे पयलीं आमी सगळें काम करतालीं तेन्ना आमचे स्टाफ आशिल्लो. आतां 9 जाण स्टाफ कितलें काम करूंक शकता? तितूंतले एक एबसेंट आहा. आतां रातीच एकटें बरें नासून एबसेंट उरले, राती 30 पेशंटां एकटे एटेंडंट. सकाळचें केन्ना केन्ना एबसेंट आसलें जाल्यार एकट्यानूच काम करचें पडटा. ते 30 बेड आनी एक एटेंडंट, 2 घालता, 2 सांजची 2 नायटी, 9 आसता, नायट ऑफ आसता, डे ऑफ आसता, प्लस मागीर कोण सीक पडटा. ते हे पळोवचें पयलीं येवन पळोवचें आनी मागीर तेजेर एक्शन घेवची. हांव म्हणटा एक्शन घेयात, कोण काम करिना तेजेर काडा, मेमो काडा, कितें करपाचें तें करात, पूण ते पळया पयलीं. पळयनासतना म्हणनाका काम करिना म्हणून. कामगार आमचे अशीं काम करता, एकटे काम करता. कामगार नेतो पुती गांवकारान तांकां तेंको दिला. कितलींशींच वर्सां हे कामगार मेडिकलांत काम करतात. तांचे बरोबरचे कांय कामगार निवृत्त जाल्यात आनी अशा वेळार तांचेर खोटे आरोप करप योग्य न्ही. तशेंच सरकारान तांच्या मागण्यांचेर विचार करचो अशी मागणी पुती गांवकारान केल्या. क्लास 4 एम्प्लॉईज जे आसात गोवा मेडिकलांतले, तेंचो एक डिमांड आसलो पेशंट कॅर अलावन्स गव्हर्मेंटान, सेंट्रल गव्हर्मेंटान रिविजन केला 2018 आनी तो अजून पर्यंत स्टेट गव्हर्मेंटान इम्प्लिमेंट केलो. आनी तो इम्प्लिमेंट करचो पडटा म्हणून आमचो हेल्थ मिनिस्टर सांगता की आमचे लोक काम करिता म्हणून आमी तुमकां रिक्वेस्ट करपाक येयल्या, हांगा लोकांक सांगपाक येयल्या की आज गोवा मेडिकलाची कितें परिस्थिती आसा ती मातशी पळोवची म्हणून. कारण बेड एक वॉर्ड जो आसा तो 30 बेडाचो वॉर्ड आसता. त्या शिवाय जमनीर पेशंट घातले आसात, हे पेशंट चड आसल्या कारणान, आनी त्या वॉर्डान फक्त 1 किंवा 2 जाण एटेंडंट आसतात. आनी हे 1 किंवा 2 जाण एटेंडंट 30-35 लोकांक 40 लोकांक कशें पावतले पेशंटाक? हो विचार करपाक जाय. आनी चीफ हो जो आमचो लेबर मिनिस्टर जो हेल्थ मिनिस्टर जो आसा विश्वजीत राणे, तो स्टेटमेंट करता की आमी काम करिना. म्हाका ताका रिक्वेस्ट करपाचो आसा की ताणें मुद्दम येवन चॅक करचें हांगा परिस्थिती कितें आसा ती, फॅसिलिटीज कितें आसा आमचे ते आसा पळोवच्यो, आनी हांगा सद्या कितें चलना, कितलो लोक जाय आनी कितलो सद्या लोकांनी आमी काम करता. आमच्या हांगा एटेंडंट सद्या पयलीं 3 विकांनी नायट पडटाली, आज 1 वीक जालें तर नेक्स्ट विकाक तांकां परत नायटी घेवच्यो पडटा. कारण हांगा एक्यूट शॉर्टेज ऑफ स्टाफ आसा. आमी पेशंट जे पेशंट आसा तेंचे हें करूं शकना, जे फॅमिली मेंबर्स आसा पेशंटाचे तांकां आमी ब्लेम करूं शकना, कित्याक तांकां पेशंट एटेंडंटान एटेंड केल्ले जाय. पूण हांगा आमच्या कडेन एकच एटेंडंट आसा किंवा 2 एटेंडंट एका वॉर्डान आसा, ज्या जाग्यार 30 पेशंट आसात.
तो एक अटेंडंट किंवा 2 अटेंडंट त्या 30 पेशंटा कडेन कशें लक्ष दितले हें सरकारान लक्ष करपाक जाय. आनी आमचो जो डिमांड आसा पेशंट कॅर अलाउन्स हो गव्हर्मेंटान हें केल्लो आसा, ऑलरेडी रिवायज केल्लो सेंट्रल गव्हर्मेंटान 7th पे कमिशना प्रमाणे जे डिमांड आसले तातूंत एक रिविजन ऑफ पेशंट कॅर अलाउन्स आशिल्लो तो 2018 ताणें रिविजन केल्लो आनी तो आमी 30 एप्रील 2019 जेन्ना ती ऑर्डर येयली ती ऑर्डर हेका डीन आनी डायरेक्टर आसा तेच्या समोर ती ऑर्डर दवरलेली आनी तांकां सांगलें आमचो इम्प्लिमेंट करून घे. 30 एप्रील पासून ते आज पर्यंत तेंच्यांनी कांयच करूंक ना किंवा आमकां मिटिंगेक आपोवना आनी आमी जें कितें आमचें कितें म्हणणें आसा तें आयकून अजून पर्यंत घेवंक आनी म्हणून तो प्रोटेस्ट करपा खातीर आज आमी हो धरणा कार्यक्रम शेनवार पर्यंत चालू. फुडलें डिसिजन आमचें घेतलें केन्ना मिटींग आहा तुमची? 27 तारखेक उसगांव जे आमचो हॉल आसा त्या हॉलांत आमी 27 तारखेक मिटींग घेतलें मायनींग डिपेंडंटांची आनी मागीर आमी तें डिसिजन घेतलें 27 तारखेक फुडें कशें वचपाचें.